आणि IDCचो आणि प्लस एक सोसायटीचो आमचो इश्यू आसलो. आतां हे नॅशनल हायवेचो प्रश्न हाताळटा आसतना हे आमच्या हातीन कांय ना. नॅशनल हायवे हो सगळो नॅशनल हायवे रस्तो करता, आमचे स्टेट हायवे आणि नॅशनल हायवे सेंट्रल. आम्ही तेजेर कांय भाश्य करूंक शकना आणि जे तेंच्यांनी मागला ते हांगा आमी प्रोड्यूस केला. कितें कितें आमचे कडेन आयला ते तेणी मागलें की हांगासर टिल्ट रोड येतलो काय वायडनींग येतलो. एज पर आमकां गायडन्स स्टेट हायवेच्यान येयला तो टिल्ट रोड आसलो 40 मिटर. आनी तेणी सांगलें तुमकां बिल्डिंग्स कितें प्लॅन येयला, आमचे कडेन तो प्लॅन नासलो. तो आमी सांगलो आमकां ना म्हणून. हो प्रामुख्यान एक नॅशनल हायवेचो आसलो. हे सरकाराचेर ब्लेम करता, कित्याक ह्या सरकारान ही पाळी आमचेर हाडली आहे. ही जी भाडकारशाही केल्या, ही जमनी काढून काढून ह्यो बारीक लोकांचे काढून ह्यो भाडकारांक दिले. भाडकार तुम्ही जाणा कोण ते, हे बहुजन समाज न्हू. बहुजन समाज हो त्या भाडकाराच्या हितून रावपी मुणकार. या मुणकारांचे हक्क सगळे काढून ह्या सरकारान त्या भाडकारांक दिल्ले आसात. जमनी आमचे काबार केल्ले आसात. खंयच्या हायवेच्या रुपान हे क्रॉनिक जे वयल्यान येता पळय, तुमचा अजूनही हायवेक विरोध असा. विरोध 100% तो जावपूच शकना. त्याचा विरोध आसतलो. हे आमच्या पोटा खातीर आणि आमच्या घरा खातीर विरोध ना हो. सो सीएम अजून सीएमान केन्नाच येऊन पळयले ना. ह्या संबंधी अजूनपर्यंत सीएमान अजूनपर्यंत काहीच स्पष्टीकरण दिवं ना. कितें म्हणून दितलो तो नाच त्याच्या हातीनूच गोंय ना. आमी गोंयकारांनी हे हात सरकार जो आज बसयला पळय तो सरकार आमी आमच्या खातीर बसोवंक ना. क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट वयर जे आसा पळय, वयर कोण तरी बसला थंयच्यान डिलिंग करता आणि हे गांव पळयनासतना जाल्यार हे वयले लोक आमच्या गांवाचो डील करचे नासले. आज गडकरीक पासून रायट ना बाबा थंय बायपास काडटलो जाल्यार तेका कोण तरी वयलो मनीस गायड करता ना, थंयच घालपाक जाय. कित्याक खंय भाडकाराची जमनी ज्यो हेणी मुणकाराचे काडून भाडकाराच्या ताब्यात दिल्ले आसात ते खंय तरी वयले लोकांक विकलेले आसात. ते दोंगार आमचे काबार केल्ले आसात. कित्याक हे सरकार हेजेर उलयना हा परत परत विचारता. आमचे प्रत्येक आमदार 40 जाणां विचारता ते 36 प्लॉटाचेर कित्याक इन्क्वायरी जायना. कोण आसा थंय?